सावडे वाठारांत खणकाम बंद आसा, हेर वाठारांत चलता। हाका लागून थळाव्या ट्रक धन्यांनी तिडक उक्तायत 8 दिसां भितर हाचेर निर्णय घेवन खणकाम परतून चालू करपाची शिटकावणी दिल्या। नाजाल्यार मुखार कितें जायत ताका सरकार जापसालदार थारतले अशेंय तांणी सांगलें। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। परमीट दिला तो परमीट दिलो 12 जाणांचो 1 लाख हांगा पॉलिटिक्स घेता खेळटा आनी म्हाका पडटा येतो एंड ऑफ द रेनी सीजन परत दितलो आनी तो चालतो जाल्यार एडवान्स दिवंक गाडी आनी तिकडे पयशे ना गाडी पयशे सावड्डेचे जे ट्रक ओनर आसात हेंची एक मिटींग घेतली। सगळे जे ट्रक ओनर आसात हेंनी आज मिटींग एक घेतली। ह्या मिटींगेक अशें ठरयले कडेन आसा की नॉर्थ सायडीक मायनींग चालू आसा आनी ह्या सावथाक ही मायनींग बंद आसा आनी चड करून सावड्ड्या ते लायन म्हणटरेक आमचेर खूब उपासपाराची माळी हेले कडेन आसा। तेणी सरकाराक एक शिटकावणी दिले कडेन आसा आनी ती शिटकावणी म्हणजे जाल्यार जर 8 दिसां भितर जर तुमी जर ही मायनींग थंयची जर चालू करनात जाल्यार आमी मुखाली कितें एक्शन घेवपा जाय तें घेतले आनी तें केदें व्हडलें आसल्यार कोता येता आमी तें एक्शन घेतली म्हणून। आतां मायनींग ही बंद जाल्ली आतां गेली जो जर 15 वर्सां जालीं मायनींग बंद आसा आनी ही बंद उरपाचें म्हणलें जाल्यार जे कितलेशे स्कॅम जाले म्हणून बोवाळ जालो 36,000 कोटीचे स्कॅम जाले। थोडे कडेन जो मायनी आसात ह्यो चालू आसले पूण आज जे सावड्डेचे जे ट्रकवाले आसा सगळे हेणी आज एक निश्चय केले कडेन आसा जर तुमी आमकां जर मायनींग स्टार्ट करून दिनात जाल्यार हेचे मुखार जें कितें जातलें हेका जबाबदार सरकार आसता म्हणून। आतां पळोवया तेणी 8 दिसांचो टायम दिला। 8 दिसां भितर सरकार मायन स्टार्ट करपाक प्रयत्न करतलो काय ना हें आतां पळोवचें पडटलें। आयज 12-13 वर्सां जालीं ह्या सावड्ड्या मतदारसंघ सावड्डे व सावथ गोवा जे मायनींग आसा हें बंद जाल्लें आसा। लोकांची सामकी परिस्थिती सामकी बिकट येयल्ली आसा आनी आयज आमी अशें जाला की एवरी टायम जो मायनींग चालू जाता हे 8 दिसां खातीर 15 दिसां खातीर चलयतात आनी ह्या लोकांक सामके रिणान घालून सामके हेंची हें केल्लें आसा सामकें। सो हांव आयज आमी जे सगळे ट्रक ओनर एसोसिएशनाचे अंडर सावड्ड्या हे आमी सगळे ट्रक ओनर हांगा एक जाल्ले आसा। आमी एक डिसायड केल्लें आसा जर हो सरकार जर 8 दीस भितर हे सस्टेनेबल मायनींग चालू करना आनी आमकां कंटिन्युअस जर काम जर दिना जाल्यार ह्या सगळ्या लोकांनी डिसिजन घेतला आसा आमी खंय तरी आमी प्रोटेस्ट करतले आनी आमी आंदोलनान बसपाचें गरज पडले जाल्यार आमी पणजे येवपाची सगळ्यांनी डिसायड केल्लें आसा। उलयला एकदम बरोबर उलयला। हांगा कोणाकूच हांगा मायनींग गाडी स्टार्ट करून वचपाक परवडना तेन्ना सरकारान हेचेर सामकें लक्ष घालचें। सामकी उपासमारीची पाळी येयल्ली आसा। वकळा उडलो आसतो तुमी पळयल्लो आसा कितली ट्रक ओनर हांगा आसा ते गाडी कितली बेकार आसा त्यो पळयात आनी मातसो निर्णय घेयात। मिटींग जी आज आपयल्ली ती आमी खंय तरी हांगा नॉर्थ गोवा फूल स्विंग मायनींग ऑपरेशन स्टार्ट जाल्लें आसा आनी सावथ गोवा आजून एक सुद्दां मायन ऑपरेशना येना। 14 वर्सां लागली गव्हर्मेंटाक ती 14 वर्सां जाली आतां एक सुद्दां मायन ऑपरेशना येना आनी गव्हर्मेंट टॅक्स हो इन्क्रीज करत आसा एवरी इयर। पयर आनी ताणें फिटनेस फी म्हणून एक टॅक्स बसयल्लो आसा। 15 वर्सां जाली ते वयली गाडयां 20 वर्सां 15 वर्सांचेच लागलो तो 12 वर्सांचे 13 अशें म्हणटकीर तो फिटनेस फी टॅक्स जो आसा तो खंय तरी एक 15-16 हजार रुपया आसा। असो सगळे टॅक्स जर धरले जाल्यार 60-70 हजारा कडेन टॅक्स येता तेन्ना हांगा 70 हजार लोकांनी जोडूं जायना वर्साक कित्याक हांगा कामूच ना। मायनींग म्हणटा ती एकूच चालू ना। आतां कमेंको जातली तेन्ना खबऱ्यो ऑपरेशनां आसा तो म्हणटा जातलें पूण ताका इसी तितली ना। तेन्ना हांव गव्हर्मेंटा कडेन तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता की खंय तरी आमकां सफिशंट दोनी मायनी ऑप्शन जाल्या जिंदालाची बी जागांवांची मायन जिंदालान घेतल्या ती ताणें ऑपरेशनां हाडची आनी सफिशंट जशें लोकांक काम मेळटलें तशें काम दिल्यार बेगींतल्या बेगीन स्टार्ट करचें। कारण टॅक्स आनी भरपाक हांगा लोकां कडेन पयशे ना आनी ह्या फावटी आतां आमी टॅक्स भरचे ना। आज आमी मिटिंगेक हांगा ठरिल्लें आसा की समज जर तर काम स्टार्ट जालें ना 15 दिसांचो अल्टिमेशन जो आसा तो लोकांनी म्हणून 15 दिसां आमी रावया आतां 15 दीस काम स्टार्ट जावं ना जाल्यार खंय तरी आमकां लास्ट आंदोलनाचो विचार करचो पडटलो अशें लोकांचें म्हणणें आसा।
गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.